and villages of Boma and Kholim that their traditional resident houses, temples will be demolished. Their traditional culture and livelihood will be affected due to the land acquisition notice issued under Section 3 G3 of National Highways Act 1956 by the Office of the Special Land Acquisition Officer CALA PWD cell, Altino Penjim, Goa, in the local newspaper on 5/8/2023, has the competent authority of land acquisition CALA is in the process of determination of amount payable has compensation to the owners, interested persons. Notice to all the interested persons such lands is issued to appear before the CALA on or before 25/8/2023 to submit their claims. The steps the government intend to take in this matter. स्पीकर सर, हांव नोको सर कितले बडी तुम्ही हे घेतले पहिले गणेश बाबान घेतले तेजे पयलीं आनी कोणे हे हावजान म्हाका असं 10 पाटी आन्सर दिला स्पीकर सर आणि पुतून तूं म्हाका आन्सर दिवपाक लायता पूण एनी स्पीकर सर हांवें ऑलरेडी आन्सर दिला. The National Highway NH4 number 740 originates from Belgaum at 00 and Panjim to 153 kilometers 00. The jurisdiction of Goa state starts. स्पीकर सर हे पुतून आन्सर दिता स्पीकर सर. स्पीकर सर हे हावजान भितर 8 पाटी हांवें दिला आन्सर स्पीकर सर हे सेशना भितर. स्पीकर सर हांव नको तुम्ही कशे हे घेता स्पीकर सर पुतून आता फक्त हांव एकूच ऍड करता. हांवें आन्सर दिल्ले आसा सर्क्युलेट केल्ले आसा फक्त ऍड करता जे द प्रपोज हायवे इन Boma and Kolli village is only on stilts. Thereby all traffic will ply on the elevated portion and underneath portion will act as a service road causing least disturbance to the existing business setup beyond the acquisition land. सगळ्यां दिल्ले आसता तेका खूब आसता लेंथी आसा. No, last line वखता. Last वखता. In view of the above, there should be no fear and anxiety in the minds of Goans and the villages of Boma and Kolli that their traditional residential houses, temples will be demolished and their tradition, culture and livelihood will be affected. As bearing the above mentioned 4 residential houses in each village that are going to be demolished, no other residential house are going to be demolished to build this highway, of which residents are going to be given rehabilitation plots. Similarly, the temporary kiosks that are going to be removed are also going to be rehabilitated, and therefore the livelihood shall not be snatched away from them mentioned above. No temple will be demolished, and hence the question of disturbing the tradition and culture does not arise, Speaker Sir. Speaker Sir, I have made it very clear. 3A, 3G is part of the acquisition process. हांवें सांगला क्लियरली म्हज्या रिप्लाया भितर जे काला म्हणटा तो ऑफिशियल ओ नॅशनल हायवेचो ऑथॉरिटीचो एक्विजिशन ऑफिसर ताका काला म्हणटा स्पीकर सर. आनी हे कालान जे आज 3G सेक्शन घातला इट इज टू गिव मनी टू द लँड लुजर्स स्पीकर सर हू आर देर. सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ फेर एंड एग्जायटी. जे लोकांची जे प्रॉपर्टी वयता तांकां पयशे फारीक करपाक तांकां नोटीस काडल्या की बाबा तुमी येवन डॉक्युमेंट दिया आनी तुमी पयशे व्हरा स्पीकर सर. हे व्हेरी क्लियर आसा स्पीकर सर. तेजे आनी कितें सांगू गिरीश बोरकर. स्पीकर सर हो 5 तारखेचो न्यूजपेपर तरुण भारत आनी तुम्ही पळोवंक शकता आसतले कितली जाणांची नांवां आसात आनी सांगता फक्त 4 घरां वयतली म्हणून. स्पीकर सर हितून तुम्ही पळयता ऑलमोस्ट जे भोमा आसा भोमाचे ऑलमोस्ट 79 सुमार तेंची थंय घरां आसा, टेम्पल्स आसा, थंय सातेरीचे आसा, सती देवीचे आसा, ईश्वर देवाचें टेम्पल आसा आनी त्या प्रॉपर्टीक सगळ्यांक हांगा नोटीस येयल्ली आसा स्पीकर सर. तशेंच हे खोल्लीम विलेज आसा, खोल्लीम विलेजाचे येयल्ले आसा, डिफरंट पेपराचे कटिंग्स आसा म्हाजे डिफरंट पेपराचे. आनी जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की फक्त 4च घरां वयता म्हणून, जी 4 घरांचे एवरी टायम उल्लेख करता की फक्त 4 घरां वयता. स्पीकर सर सांगपाक स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक सांगता 4 म्हणटा करेक्ट पॉयंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर. हांवें आन्सर दिला क्लियरली दिल्लो आसा तो 4 हांवें 4 घरां भोमा आनी 4 घरां व्हडली अशें म्हणपा लाय ताका स्पीकर सर. 4 घरां भोमा आनी 4 घरां खोल्ली म्हटलें हांवें आन्सरान. तो फक्त 4 म्हणटा स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव फोटींग दिसता स्पीकर सर. स्पीकर सर 4 आनी 4 म्हटलें स्पीकर सर बरें तो सांगता तशें 4 घरां जे मिनिस्टर म्हणटा 4 घरां भोमा आनी 4 घरां खोल्लीम अशें मिनिस्टर म्हणटा. पण ह्या जे नोटिसान आसा स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदता आमचे जे बारीक लोक आसा तेंची घरां आसा थंय आनी खूब जाणांचे जे तुमी म्हणटा डॉक्युमेंटेशन थोड्यांचे आजून पर्यंत ना. ते पुर्चुगीज काळांतल्यान ती घरां आसा आनी फाल्यां तेंची समज डेमोलिशनाक येयली आयज कंपन्सेशन म्हणटा तेंकां कंपन्सेशनूय मेळची ना तेंची घरां वयतली स्पीकर सर. म्हणजे कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो. आयज गोंयकारांची जी घरां आसा ट्रेडिशनल हावजीस आसा फाल्यां तेंकां शिफ्ट करपाक लागून सरकाराचो कांयच ना. आनी अलायनमेंट दाखोवपाक जाय अजून पर्यंत तेंचे कांयच दाखयल्लें ना. अजून पर्यंत डिपार्टमेंट येयल्लें ना स्पीकर सर. हे मिनिस्टर स्पीकर सर
उलोवपाक दी स्पीकर सर तेका मागीर आन्सर करू न्ही स्पीकर सर मिनिस्टराक मागीर रिपिटेशन आन्सर तेंचें करू जाता न्ही. म्हणून स्पीकर सर तो उलयत रावता पण तो हांवें आन्सर स्पीकर सर मिनिस्टराचो आन्सर पळयला हांवें. आन्सर दिता स्पीकर सर ताका जे पयलीं कितें आसता सर सर्वे नंबर जो आसता आमचो व्हडलो आसता आनी तितू भितर सगल्याचे नांवां घालूंक पडटा स्पीकर सर आनी तेका लागून 3G जेन्ना जाता स्पीकर सर ताका लोकांक आपयला बी डॉक्युमेंट्स ते एक्झॅक्ट एरिया जी आमकां लागता तितलीच आमी मार्क करून ते एक्विशन करतले जी बाकीची एरिया भितरची घरां आसा ही ना ही ऑटोमॅटिकली जेन्ना मागता सर स्पीकर सरान घालूंक पडटा स्पीकर सर आनी ते ताका खबर जाल्यार सांगता म्हणजे एंटायर एरिया भितर सर्वे नंबर कितें जाता ते घालूंक पडटा पूण एक्विजिशन जेन्ना करता आमकां जाय तितले आमी घेतले स्पीकर सर तितलोच एरिया घेतले हे एश्युरन्स हांव ताका दिता आनी तो पळय तो सांगता स्पीकर सर की हांवें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस म्हज्या आन्सरान रिप्लाय केला की जी घरां 4 घरां जी बोमा वयता तांकां आमी रिहेबिलिटेशन प्लॉट दितले स्पीकर सर आनी थंय ती घरां बांदूंक शकता सेम वे 4 घरां खोल्ली वयता स्पीकर सर आं कितें चारूच घर आसा न्ही सांगता न्ही सर 4च घरां आसा स्पीकर सर घर हा रेजिडेन्शियल हावस तो घराचे उलयता हांव रेजिडेन्शियल हावस उलयता म्हणजे 4 घरां बोमा 4 घरां खोल्ली स्पीकर सर आनी दोनूय कडेन आमी तांकां प्लॉट दिवन तांकां रिहेबिलिटेशन करपाचें केल्लें आसा स्पीकर सर वयता ते हांव मानता बाकीची जी जे आसा स्पीकर सर ते हांवें पयर सांगलां की टेम्पररी जे परमिशन नासतना ते थोडेशे दुकानां घातल्या बारीकशी दुकानां ती 13, 14, 16, 17 अशी वयता स्पीकर इवन तेंचे खातीर आमी बोमा पंचायतीचे सायडीन एक्वायर करून तांकांय ते 16, 17 जाणां थंय बांदून बारीक दुकानां आमी दिवपाची तयारी आसा स्पीकर सर ताका लागून लायव्हलीहूड कोणाचो वयचो ना ही अपेक्षा आमचे तकलेन घालता आतां तांकां थंय वचपाक नाका तर आमी काय करूं शकना स्पीकर सर पूण आमी तेंचे खातीर 16, 17 जाण जे गाडे वयतले पळय स्पीकर सर तांकां आमी थंय 16, 17 जाणां बांदून दितले स्पीकर सर इतली काळजी आमी घेतलेली आसा एप्रेन्शन फियर जो आसा लायव्हलीहूड वचपाचो हो ना स्पीकर सर दुसरो एप्रेन्शन फियर की रिलिजियस एक्टिविटी बंद जातले वयल्यान स्पीकर सर आतां जे रिलिजियस एक्टिविटी कंटिन्युअस गाडयो येतात स्पीकर सर पोंच्यान मागीर फ्री मुवमेंट आसतलो स्पीकर वयल्यान ट्रॅफिक वयतली स्पीकर सर वयल्यान तांकां बरें सर बाकीचें काम करपाक स्पीकर सर हांव व्हेरी क्लियरली सांगता स्पीकर सर आनी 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 ताका म्हाका सांगा कळना ताका कितें जावपाचें स्पीकर सर एक्सिडेंट जावचे ना स्पीकर सर खुबशे गोश्टी आहा स्पीकर सर हो जो नोटीस येयला आतां मिनिस्टर म्हणटा मंत्र्यान क्लियर सांगलें ना क्लियर मंत्री क्लियर सांगता हांव हो टेबल करता पेपर टेबल करता पेपराचेर पळोवनूय कितली घरां वयता स्पीकर सर आनी जे मंत्री म्हणटा की आपूण सांगतलो आनी हें करतलो म्हणून बट आजून पर्यंत तांकां कॉन्फिडन्सानूच गांवच्या लोकांक जे कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय तेंच्या वांगडा मिटींग घेवपाक जाय ते आजून पर्यंत घेतलेली ना आनी जे स्पीकर सर नाही फ्लोर ऑफ द हावस 4 8च घर सांगलें न्ही स्पीकर सर नोटीस तुम्ही पळयात स्पीकर सर तुम्ही नोटीस पळयल्यार तुमकां कळटलें कितली घरां कितले स्ट्रक्चरांक येयल्ले आसा ते आनी तितून देवस्थानाची हांकां येयल्ली आसा आजून पर्यंत खबर ना मार्किंग केल्ली ना डिमार्केशन जाल्लें ना खंयची एरिया वयतली कितें वयतली तें कोणाक खबर ना ताका स्पीकर सर म्हाजो डिमांड आसा स्पीकर सर म्हाजो डिमांड आसा तांकां 3D एनिमेशन जे जुवारी ब्रिजा टायमार बीन दाखयल्ले मागीर जाता स्पीकर सर एनिमेशन दाखोवचें जायना स्पीकर सर अलायनमेंट जो आसा हो बोमा पंचायतीन ग्राम सभेक आमचे इंजिनियर व्हरून तांकां तारीख सांगता सर आमी व्हरून दाखयल्ले आसा स्पीकर सर ते तारखेन आनी तितून टोटल एलिमेंट दाखयल्लो आसा बोमा ग्राम सभेक आनी तितून सगल्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसा स्पीकर तांकां जर जाय हांवें ऑलरेडी पयरूय सांगलां हांवें गणेश बाब गांवकरान जेन्ना प्रश्न काडलो विजय बाबान काडलो जाय जाल्यार परतून आमकां काय लिपोवपाचें कांयच गरज ना स्पीकर सर जाय जाल्यार हांव परतून तांकां आमचो हो 3G जाता पळय तेन्ना अलायनमेंट आनी खंयचीं घरां वयता एक्चुअली स्पीकर सर म्हाजे कडेन हांव जाल्यार हांगा पळय म्हाजे कडेन आसा स्पीकर सर बोमाचे वीथ फोटोग्राफ्स खंयचीं घरां वयता वीथ फोटोग्राफ म्हाजे कडेन फायल आसा स्पीकर सर पळय हांगा वीथ एरिया हांव ते टेबल ऑफ द हावस वीथ एरिया खंयची आसा खंयची घरां वयता कितें वयता हे सगळें म्हाजे कडेन आसा हांव टेबल ऑफ द हावस ले करता आमचे कलिगांक कोणाक पळोवपाक जाय जाल्यार पळोवचें स्पीकर सर बोमा तशेंच हांवें जे कोल्ली गांवान आसा स्पीकर सर तेय हांव सगळीं घरां जी असली टेम्पररी स्ट्रक्चरां आसा स्पीकर सर ही टेम्पररी स्ट्रक्चरां वयता स्पीकर सर हेका कितें कर सांगपाचें स्पीकर सर इलिगली घातलेली आसा सो हेय हांव टेबल ऑफ द हावस हांव ले करता मागीर स्पीकर मागीर स्प्रे करता हे पयलीं बोमाचो स्पेसिफीक आसा ते दिता स्पीकर सर सो म्हजें इतलें सांगपाचें आहा की ज्यो आमी काळजी घेता स्पीकर सर कांयच इशू ना हांवें पयलीं सांगलां जे फूल सर्वे नंबर घालूंक पडटा स्पीकर सर पूण आमकां फूल सर्वे एक्वायर करना तितलो थोडोसो एक्वायर करता तेजी एरिया घातलेली आसा ते कितें टेबल ऑफ द हावस घातलेले आसा स्पीकर सर स्पीकर सर तो
नागजर वाडो आसा तो विजय एंटायर सरदेसाय. स्ट्रेचान तो नागजर वाडो येता आणि तितून सगळ्यांची नांव घातलेली आसा स्पीकर सर. विजय सरदेसाय. स्पीकर सर आमकां स्पीकर सर तुझे म्हाका गोवन गोंयचे म्हाका एक काय- लास्ट हे जाय की मिनिस्टर अलॉंग विथ दियर डिपार्टमेंट ऑफिस तांकां सायड इन्स्पेक्ट करतलो खंयची एरिया उरलेली आसा ती, कित्याक तुमी आतां सांगता चारूच घरां बोमा वयता. ग्रामपंचायत उरले बाकी सगळं सांगले स्पीकर सर ऑलरेडी सायटीचेर जेन्ना डिमार्केट करून फातर घातले स्पीकर सर आमी एक्वायर करतात खंयचे एरिया वयता ते आनी सगळ्यांक खबर आसा स्पीकर सर. आतां ती परतून करपाक लायता हांव परतून करपाक जाय जाल्यार परतून करपाचें म्हाजें कांयच प्रॉब्लम ना स्पीकर सर. पूण कितले फाटी करपाचें स्पीकर सर ते विचारता. फातर घातल्या स्पीकर सर खंयची एरिया वयता ते डिमार्केट केल्ले आसा स्पीकर. हांव नको तो खंयचे करता स्पीकर सर. स्पीकर सर एकदा जॉईंट इन्स्पेक्शन इंटरेस्ट वचून पळयन. जॉईंट तेज्या वांगडा कितें करपाक जाय स्पीकर सर. बाकीचे आसा आमी करता. तेका जर जाय जाल्यार हांव तेका सांगता आमी केन्ना स्पीकर सर, वयता गांवच्या तेन्ना लोकांक घेवन- तेज्या वांगडा गांवच्या इन्स्पेक्शन करपाचें ना तेका सांगता आमी स्पीकर केन्ना सर वयता ते. जेंका नोटीस आसा तेंका तरी घेवन करूंक जाय न्हू सांगले स्पीकर तुका. सर. स्पीकर सर हे हो इश्यू स्पीकर सर स्पीकर सर आमकां ब्रिज जाय थंय फ्लायओव्हर आमकां जाय कारण आमकां हेवी प्रॉब्लेम इवन खोर्ले टू ओल्ड गोवा जर येतलो जाल्यार 1 वर लागता. भुरगीं स्कुलाक वयतलो जाल्यार आमकां थंय भुरग्यांक 15 मिनटां रावचें पडटा पूण तो आमकां सारको कंपल्सरी आमकां फ्लायओव्हर हो जाय तेजे शिवाय आनी पर्याय ना. हांव म्हाज्या मतदारसंघांतलेच सांगता. स्पीकर सर हे जे बायपास म्हणून करतात हे स्पीकर सर बायपास केल्ले आहा पिलार गोवा वेल्ल्या आक्षे वेर्णा नुवें अशे खूब कडेन बायपास केल्या पूण हे सगळे बायपास करतना स्पीकर सर सरकार आनी तेन्नाचे